गुरुसचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां म्हणटा की इजाया प्रवाद पुस्तकान 24:58 ओळी 8 आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 8 तेदना फांत्या बरी तुमचो उसवाड परसळटलो. तेदना फांत्या बरी तुमचो उसवाड परसळटलो आनी तुमचे गाय वेगीस बरे जातले. तुमचे गाय वेगीस बरे जातले. त्या खातीर जेरोमे चॅप्टर 30 वर्स 17 आपूर उतार आमकां देवाचें म्हणटा. जेरोमे चॅप्टर 30 वर्स 17 कडेन वाचया आमी. हांव तुमकां परतून भलायकी दितालो आनी तुझे गाय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस पळय. अजुनूय म्हणटा हांव तुझे गाय बरें करतलो परतून. साम 147 वर्स 3 त्या स्वतर पळय आमकां म्हणटा की उतार फाफसाल्ली काळजा तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. तिनूय विशयान पळया. फर्स्ट म्हणटा की आनी तुमचे गाय वेगीस बरे जातले. वेगीस बरे जातले. कित्याक आयजाया 58 वर्स 8 वेगीस तुमचे गाय बरे जाता. परतून जेरोमिया 30 वर्स 17 म्हणटा की तुझे गाय बरे करतलो. परतून साम 147 वर्स 3 11 वळे पळय आमी. फफसल्ली काळजा तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता. आनी तांचे गाय तो बांदता. म्हणजे मग न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आमी अर्घा दिवया. कित्याक आमचे गाय तो बांदता. आमची काळजा तो जाणा. आमची अस्कत काय तो जाणा. म्हणजे मग देव विश्वासी फर्स्ट. सेकंड देव एक मोगाळ जावन आसा. म्हणजे मग तिसरो देव हर एक वेळा आमकां जाणा जावचे तसलो जावन आसा. जाणा जावचे तसलो. त्या खातीर ह्या सकाळच्या देवाक अर्घा दिवया. वाकाणया दिनवासया ताका स्तुती करया आनी प्रत्येक तरां आयचो दीस आमी सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया. ताची काकूत आमी अनुभव करया. ताची पदवी आमी अनुभव करया. मोगाळा बापा ह्या सकाळच्या वेळा आमी तुका अर्घा दिता. वाकणटा दिन वाचता बापा. हर एक वेळा म्हजें नांव तुज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतोवन दवरलाय. कोणें म्हाका सांडल्यारय तूं म्हाका सांडचे तसलो देव न्हय. तूं विस्वासी मोगाळ काकुळदार जावन आसाय.
बाबा अर्घा दिता तुका तुवें केल्ल्या सर उपकाराक हर एका दिसा कालची रात आमकां भोव आपुरबायेन तुवें चलोवन वेलाय. ह्या सकाळच्या वेळा तुजो वसवाट पळोवंक तुवें आमकां फावो केलाय. त्या खातीर काळजांत हांव तुका अर्घा दिता, तुका वाकणटा, तुका दिनवासता. म्हज्या मोगाचे न्हू उतार पळय आयसाया चॅप्टर 58 वर्स 7 एक वाचचे आमी. इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:58-7 म्हणटा की भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. आज बापूबाईचे उतार मागीर मुखार म्हणटा की घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया. विंगण्याक पांघरूंक दिया. म्हणटा की उतार घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विंगण्याक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्याक सांडी नाका. तुमच्या संबंद्याक सांडी नाकात. आज एक सवाल आमचेर कांयच ना तर आमी कितें करचें? हांव तुमकां बापूबाईची घडीच सांगता म्हज्या मोगाचें न्हू. आज ह्या पावंड्याचेर हांव आसा जाल्यार ओन्ली विनवणेचें मागणें. वरान बसून म्हाका कळीत आसा की संवसारांतल्या हर एका लोकां खातीर हांव मागतालो. म्हाका एक घडीत बापूबाईची उडाच आसा. दोगा जाणां चेडवां एका भयणीक, एका भयणीचे एका दुयेक 32 इयर्स, एका दुयेक 34 इयर्स. दोगांय जाणां भुरग्यांक काजार जावना. दुबळी फॅमिली. तांकां दुसरे आदार दिवचे, तांकांच कोणें आदार दिवंक जाय. तांचे कडेन पयशे ना, गरीब कुटाम. आनी ही मागणें ते आयकूंक सुरू केलें सुमार एक 2.5 वर्स जाता. आनी कंटिन्यू तांणी विनवणी सुरू केले लोकां खातीर मागून सुमया आमचे कांयच ना जाल्यार एक आसा तुवें दिल्लें वर्तें देणें. तुवें दिल्लें वर्तें देणें विनवणेचें. आनी सांजेर आमोरेचे तेन्ना 7 to 8 वरां तांची आमोरी सुरू जातात. भुरगीं कामांत येवन 8 to 9:30 1.5 घंटो तांचे मागणें. तेर्स, मरियमेचो तेर्स, दैविकाचो तेर्स, मागीर बायबलाची वळी करचे वाचचे आनी संवसारांत लोकां खातीर मागचे. ल्हान भुरग्यां खातीर, पिडेस्तां खातीर, भुरगीं नातल्यां खातीर, काजारांच्या जोडी, काजारां सैरीक नातल्यां खातीर, मातर न्हय पिडेन वळवळटार ते हांतरूण आसता आनी कंटिन्यू मागचे. तिजो दोग जाण भुरगीं ही आपुरबायची इंटरसेशन टीम तांचे. म्हाका कळीत नातलें. एक दीस तिणें फोन करून म्हणलें ब्रदर म्हज्या दुयेच्या काजारा येवंक जाय तुवें. हांवें सांगलें भाय म्हाका टायम ना. कोण कितें? ब्रदर इज अ ग्रेट मेरिकल. एक व्हडली टेस्टमनी आमचीच. ती म्हणाली ब्रदर फाटल्या 1.25 वर्स जाता कंटिन्यू लोकां खातीर रातचे 1.5 घंटो, सकाळचे 1 घंटो आमी 2.5 घंटे संवसाराच्या लोकां खातीर मागूंक सुरू केलें. कित्याक म्हळ्यार तुज्या मागण्या आयकता आसतना हर एक विनवणेच्या विशयान तूं सांगताय आसताय आनी तुमच्या विनवणेचो ग्रूप हांवें पळोवंक सुरू केलो. ताच्या मागीर मात्र न्हय की हर एक दिसा हांवें म्हज्या गांवांत आनी म्हज्या दोगांय जाणां चेडवांक आमच्या सैरीक नातली ब्रदर. एकल्याचे 32, एकल्याचे 34. आनी प्रत्येक तरान कितले सैरीक येतात, बऱ्या कामार आसात ती पळयतात आनी आज सांगता फाल्यां सांगता वेता. कितें म्हण कळीत ना. आमी खंय सोदना केली. कोणें म्हणलें पुर्वजांचो शिराप, आनी कोणें म्हणलें आनी कितें बट आमी त्या जिवंत देवाचेर पातयले. हांव आज कितल्या लोकांक गरज आसा तांचे खातीर मागूंक सुरू केलें. हांव म्हज्या दुये खातीर मागूं ना ब्रदर. आमी संवसारांतल्या सगळ्या लोकां खातीर मागूंक सुरू केलें. मागता आनी सोमार हांवें फास्टींग धरलो. मंगळार म्हज्या गांवांत, बुधवारा म्हज्या दुयेन, ब्रेस्तारा म्हज्या अनेका दुयेन. हप्त्याक 4 दीस आमी फास्ट संवसारा खातीर मागतले. एक दीस म्हणी आमच्या गरजा खातीर मागूंक ना ब्रदर. दोगांय म्हज्या दुयेंक सैरी केली. इतले आपुरबायचे चेरके गिते तांचे कुटामी आनी ती मागण्यात आसात. तुमच्या मागण्या पळयतात आनी ती संवसारांतल्या लोकां खातीर मागची तान तांच्या काळजांत आसा ब्रदर. हे देवान केल्ले अजाप, देवान केल्ले. म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें काल पोर हेच उतार म्हणटा आसा. खंयचे जेनेसीस 26:12 अकरेची वळी पळया. अकरेची वळी आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा की ते स्वते आशिर्वाद कोणा अकरेची वळी पळय आमी कित्याक सर्वेस्परांताचेर आशिर्वाद घालो. म्हज्या मोगाचें न्हू आशिर्वादीत करतलो देव विस्वासी. त्या खातीर आज तुज्या करण्या प्रमाणे हर एक वेळा कित्याक म्हळ्यार आमी उदार जायचे. आज डोनेशन पयशे जायते लोक एकामेकाक दिते आसात. आज लोकां खातीर मागतले आसात की संवसारान पळय 4 म्हयन्याचो भुरगो कॅन्सरान कश्ट जाता.
1 वर्साचो भुरगो 4th स्टेज कॅन्सर, 5 वर्साचो भुरगो 4th स्टेज कॅन्सर. लास्ट म्हाका मेळो की 11 वर्साचो भुरगो 30 lakhs रुपीस एवरी मंथ ते वखदाक जायचे. अशें म्हाका न्हू. आज पळया कितलो लोक पिड्यान वळवळटे आसा, कितलो लोक कश्टान आसा. आज म्हणटा की आमकां भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिया, गरदार नातल्यांक बिडार दिया, विंगण्यांक पांगरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. कितेंय म्हणून दी तांकां सांडी नाकात. वसा तांच्या गरजेंत वचून पावा. आमचे कडेन 1 रुपया जोडटा जाला, उरता 4 आणे जाला, तातूंत 10 पयसे आमी कोणाक म्हणे दिवया. कित्याक म्हणटा तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उसवाड परजळटलो आनी तुमचें गाय वेगीच बरें जातलें, वेगीच बरें जातलें. आज आमचे कडेन जायते जमोकन दवरचे बदला इल्लेशें कोणाक दिया, इल्लेशें कोणाक दिया, तेन्ना तुजें गाय वेगीच बरें जातलें आनी तुमचो उसवाड फांत्या बरी परसळटा. आयसायाचे पळय 60:1 म्हणटा की उठ परसळीक जा, तुजो उसवाड आयला. म्हणजे मग न्हू. परतून म्हणटा तुमचें नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्परची महिमा तुज्या फाटल्यान येतली. सर्वेस्परची महिमा तुज्या फाटल्यान येतली. एकडे पर आमचे तळे तांपया. ह्या सकाळच्या वेळार अर्घा दिवया. धन्या तुका हांव अर्घा दिता ह्या सकाळच्या वेळार. उदार काळीस, उदार मौन म्हाका रसून दी. तुज्या मोगा थंय म्हाका एक कर. उदारी जावंक हर एक वेळा उदार काळीस म्हाका फाव कर. कोणाचे गरजे पावोवंक, कोणा आदार दिवंक, कोणा बसोवंक, बरी उतरां उलोवंक म्हाका आदार दी सुम्या. आज तुज्याच मोगा खातीर म्हाका समर्पण दिता. त्या सुम्या अर्घ दिवन हे गायनान भाग घेवन हांगाची 2 टेस्टिमनी आपुरबायन आमी आयकुया वेळार. सडानी सड तुजो मोग जाय म्हाका, सडानी सड जेजू तूं जाय म्हाका. सडानी सड तुजो मोग जाय म्हाका, सडानी सड जेजू तूं जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका. वंदन जेजू वंदन तुका, वंदन जेजू वंदन तुका, वंदन जेजू वंदन तुका, वंदन जेजू वंदन तुका. सडानी सड तुजी दया जाय म्हाका, सडानी सड तुजी काकूळ जाय म्हाका. सडानी सड तुजी दया जाय म्हाका, सडानी सड तुजी काकूळ जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका. महिमा जेजू महिमा तुका, महिमा जेजू महिमा तुका, महिमा जेजू महिमा तुका, महिमा जेजू महिमा तुका. सडानी सड पवित्रत्व जाय म्हाका, सडानी सड तुजी कृपा जाय म्हाका. सडानी सड पवित्रत्व जाय म्हाका, सडानी सड तुजी कृपा जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका, अर्गा जेजू अर्गा तुका. महिमा जेजू महिमा तुका, महिमा जेजू महिमा तुका.
जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका हांव सेलीन बेलातान उलयतां. फाटल्या 3 म्हयन्यातान म्हाका ब्लिडींग आशिल्लें आनी दोतोराले दाखयता आसतना स्कॅनिंग हाडूंक सांगलें. स्कॅनिंग काडटा आसतना म्हज्या गर्भपात्राच्या बैल्या कुशीन मांस आयला म्हणून सांगलें आनी ते काडयचे म्हणून दोतोरान म्हाका सांगलें. आनी ते 1 दीस हॉस्पिटलार एडमीट जावन ते मांस काडले आनी बायोप्सीक धाडून दिले. बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर ब्रदराक आमी पिटिशन केलें. ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सदांच रिपीट करनासली आनी 15 दीस सुद्दां हांव म्हजे रिपोर्ट बायोप्सी रिपोर्ट आयले ते नॉर्मल जावन आसले. हे देवडा ज्या म्हज्या जिवितान केल्ल्या धन्य देवाक वर्ग दिता आसतना म्हजे बसत मागिल्ल्या ब्रदराक आनी ते टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हांव कोडयाळतावन उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत दुबय एका कंपनींत काम करनासा. कंपनीन 1 वर्स जाल्यारय ताका परमनंट विजा दिवंक नातली. त्या देखून ताणें कंपनीक रिक्वेस्ट केल्लें जाल्यार ही कंपनी मुखार घालीत आसली. त्या देखून आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमचें पिटिशन घाल्लें आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचें उतार वाचूंक दिल्लें आनी आमी सदांच तें वाचतलें. आनी अजाप म्हणल्या बरी कंपनीन परमनंट विजा इश्यू केल्या. इतलें व्हड बेसांव देवान आमचेर घाल्ल्याक आमी देवाक अर्गां दिता. आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या ग्रुपाक देव बरें करूं दी आनी आशिर्वादांनी भरूं दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 भासोनी आमी जाणेकले विस्वासान सांगात म्हणून म्हणया. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडे आनी तुमकां उक्ते जातले. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुमी कळवळचे न्ही, देवाचेर विस्वास दवरा, म्हजेर विस्वास दवरा. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटलें. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलेंच ना. परत 2 टेस्टमनी आयकुया, त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. म्हजें नांव ज्योती. हांव लवर कासरकोड. देवान केल्या उपकारा खातीर हांव धन्य देवा अर्गां दितां. म्हजी टेस्टमनी सांगूंक हांव आशेतां. म्हाका मस्त दांताची दूख आसली, इतली की सोसूंक जायना तितली दांता दूख आसली. 2 दीस आसली. देवा कडेन आयकूच मागलें, तूंच म्हाका बरें कर, हांव बरें जातलें म्हूण. म्हाका हॉस्पिटलाक वचूंक नाका आसलें. हांवें देवा कडेनच मागलें आनी म्हजी दूख देवान पयस केली. देवान इतले व्हड उपकारा केल्या हांव धन्य देवाक काळसातां अर्गां दितां. देवाचें उतर जावन आसा जिवे आनी क्रियात्मक. ताचेर विस्वास दवरल्यार तो केदी सांडचो ना. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हज्या जाव्यांची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. म्हज्या जाव्यांक एका क्रिस्ती भावान पयशे दिवंक आसले. त्या भावान पयशे दिवच्या पासत आमी सदांच देव लागीं मागतले आनी वर्ड ऑफ गॉड बरोवशान रिपीट करतले. मनशांक तें असाध्य पूण देवाक सर सामकी साध्य. थोड्याच दिसांनी म्हज्या जाव्यांक पयशे ताणें पाटीन दिले. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. पण परतून देवाचे तर म्हणटा की आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 9. तेन्ना तुमी म्हाका उलो मारतल्यात आनी तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा. त्या दाळा तुमचे काळीज उदार जाल्ल्या वेळार आज म्हज्या मोगाचेर कोणी एक व्यक्ती म्हणटा की लास्ट कोणी एका भावान म्हाका शेअर केल्लें. तो म्हणा लागलो की एका इश्टा लागीं आनी म्हणा लागलो की पळय ह्या फाटल्या सुमार 4-5 म्हयने तो कंटिन्यूस चलवणी म्हज्या जिवितान कंटिन्यूस चलवणी कितें करचें म्हूण कळीत ना. सडनली तो म्हणा लागलो की समथींग इज प्रॉब्लम. कितेंय प्रॉब्लम आसा वच कोणाले विचार. ताका जाल्यार सॅटिस्फाय जावना कित्याक हर एक तो मिसाव येतलो व्यक्ती जावन आसा.
परतून तो एक पुढे मिसा येत असताना एका मिसा करत असताना एका भावाला शेअर केले कित्याक म्हण कळीत ना सलवणी आमच्या कुटुंबात येयला तर अनेकलो भाव म्हणालो एक काम कर ही एक मागणी येता कंटिन्यू पळय आनी त्या दिसता मागण्यात भितर सरूंक आनी देवाच्या उतराचेर तो बळवंत जालो देवाच्या उतराचेर पातयणी दवरले देवाचे उतार कंप्लिटली त्या जिवितांत रोमोंक सुरू जालें आनी देवाच्या उतरान तो बळवंत जालो आनी म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या उतरान जीव आसा ते कळ्ळें जशवंतरी ज्या भुंयचेर तूं उबें रावता ती भुंय तुज्या ती आशिर्वादी जाल्ली जाताली म्हणून त्या दिसतावन सौम्याची ताणें पूर्ण पातयणी दवरली सौम्याच्या कृपेची ताणें पातयणी दवरली ताणें हाताक घाल्लें हर एक कामाचेर देवान आशिर्वादीत केलो ते तुमकां कोणूय नेगेटीव म्हणटा जाल्यार ताका पॉझिटिवली म्हणा कित्याक आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी बरें उलोवंक जाय कोणी कश्टान आसा जाल्यार ताका सांगा भिया नाका देव तुज्या सांगात आसा मात्र न्ही पळय म्हजेले चड ना इल्लेशें कितें आसा तर घे नाजाल्यार इल्लो वचून टायम स्पेंड कर तेज्या सांगाता आज कोणी पिडेन वळवळटा जाल्यार वच ताका मेळोवंक आनी ताका आदार दी इल्लेशें कितें म्हण हेल्प कर जायना जावं फुरो तुगेलें चड कितें एटलिस्ट 1 किलो फ्रूट म्हणी व्हर येता आमकां तितलेंच कांय ना जाल्यार व्हड ना 1 घंटो अर्दो घंटो तेजे सांगात वचून बसचें येता आमकां आमचे पयशे ना जावं फुरो वेळ आसा आमचे आज मागणी करूंक एक सकत आसा आमचे बरी उतरां आसात ती लोकांक दिवया एकामेकाक दिया ह्या दिसांनी देवाचे उतार दिया पण देव अशें म्हणटा अनेक वर्ते तुमचे गिफ्ट आसा आनी वर्ती ग्रेस काय तुमचेले आसा ते जावं आसा विनवणेची ग्रेस काय संवसाराची मागची ग्रेस काय काणये इतकोंत आनी मागा मोरये मायचो आदार घेवन माये ही भुरगीं कश्टां तुज्या पुता लागीं माग सोम्या हांवूय मागता सोम्या काकूत कर सर सांदा भक्त आंज बुडवे देवदूत मात मोरी माय आमची तूं मागत्या दाळा लोकां खातीर मागताय विनवणी करताय तेन्ना मोरी माय स्वयं तुज्या खातीर मागता मात्र न्ही तुवें मागच्या पेटिशना खातीर तुज्या पेटिशना खातीर ती मागता सांत भक्त तूं कोणा खातीर मागताय आज तुवें मागच्या हर एक पेटिशना खातीर सांता भक्ती ते मागूंक सुरू करता त्या खातीर आमचे कांयच ना म्हणनाकात आज सर म्हणा म्हज्या लागीं सगळें आसा देवान दिल्लें वर्ते देणें ते पवित्र आत्म्याचे हेरां खातीर मागचें थोडे फावटी अनेक आसा आमचे कडेन जाय जाल्लें आसा आमकां दिवंक नाका हांव मागता न्ही आमचे मागणे करण्याने आमी पळोवंक जाय इल्लेशें कितें जावं फुरो एकल्यान 15,000 विचारला एटलिस्ट म्हणजे 15,000 दिवंक ना म्हजे 1,000 आसा हे घे आनी दिना जाल्यार व्हड ना नाल्यार 15,000 रीण दिवन तो दिना जाल्यार मागीर तुका टेंशन तुवें दुखाक पडचें कश्टाक पडचें एटलिस्ट इल्लें कितें म्हणे आसा दिया आनी हेरांक आदार जावया आमी या हांतुरणार आसा तांकां पळोवंक या इल्लेशें तांकां बुजया उलया हांवें लास्ट एक फुडें सांगलें एक इस्रायलाची गडीत म्हज्या मोगाचे न्हू त्या कुटुंबांत लास्ट स्टेजीर पडल्या भयणीक सगळीं तांच्यो सोयऱ्यो आनी कोण कुटुंबां सगळीं इल्लेशें रांदून हाडचें दनपारां सांजे पयलें तेंचें अपॉयंटमेंट फिक्स हांव आज सांजेर येता इल्लें जेवण घेवन तांच्या कुटुंबादाराक आनी त्या पिडे आसता आनी हांकांय सांगात म्हणून जेवचें त्या पिडे आसता उलोवचें तिका हांसोवचें डॉक्टरान लास्ट स्टेज म्हूण 15 दीस टायम दिल्लो बट ती 4 म्हयने बऱ्या रितीन तिणें कर्ज केली मरता पर्यंत ती हांसूनच ती मरण पावली म्हळ्यार हर एक दिसा म्हळ्यार 4.5 म्हयने म्हाका दिसता हर एक तेंचे कुटुंबादारां सैरी येवन त्या पिडे आसता मेळटाली आनी फ्रेंड्सां हर एकली त्या खातीर बरें करया ह्या संवसारांत आमी बरें मरच्या पयलेच अनुभवान येतले आज म्हज्या मोगाचे न्हू एकामेकाक मेळया आदार दिवया हेल्प करया खुशाल रावया खंड हर एक रडच्या बदलाक आमी खुशाल जाया बरें उलया खंडीत जावन तसो जेजू आमकां जाणेकल्या आदार दिवं दी बळ दिवं दी आज बरें करचें बरें मन आमकां तो आज दाखोवंक हेरांक कुरपा आनी बळ लाबूं दी गडी दोळे दांपया मोगाळा जेजू प्रत्येक तरान आज आमी तुज्या लेपरातून मागता आज कश्टांतल्या दुकानांतल्या इराणान बेजारान आसल्या सलवण्यान बोकानांतल्या तुज्या भुरग्यांचे दायतके काकूत कर सगळ्या वायट तो निवार अस्कत घेवन सुटका लाभ तुज्या स्पिरितान भर तुज्या पदव्यान भर आज बरें करूंक हेरांचे दयाळ मन म्हाका दाखोवंक म्हाका आदार दी बळ दी तुज्या कृपेन भर हाता घाली कामां पंता पळय सुम्या कोणी आयसीयूंत आसा एक्सिडेंट जावन हॉस्पिटलांत वळवळते आसा आज खंयचें ऑपरेशन आसा डॉक्टर होप सोडला जावं फ्रो ह्या व्यक्तींचेर आशिर्वादीत कर जेजू तुजी दैवी सकतांचे देव सुम्या जेजू आयतर सोन भाग्यवनपणे सांबाळिनातल्या हर एकल्या बाबणीची काळजा मना परिवर्तन कर जेजू आयतर सोन भाग्यवनपणे सांबाळूंक हर एक आयतर मिसेच्या बलिदानां भाग घेवंक
हर एकला कृपाने बोळला पळय जेजू, हर एक अडकळ सुटकला पळय, उरबे बंद कर, सुटसुटीत कर म्हणून तुझ्या परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे मग विशेष अनाउन्समेंटिंग तुमकां सांगल्या प्रमाणे आज सांजेर 10 वरांपर्यंत विशेष गॉस्पल बँड रायस अँड सर्ज ऑफ द वर्कर ग्राउंडान या एकामेकाक सांगा, समेची सकत अनुभव करया. तशेंच फेब्रुवारीच्या 6 तारखेर सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च विल्लापार्ला वेस्ट म्हणल्यार सोमाराच्या दिसा सांजे 7, 7:30 ते 9 कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लिश विशेष आराधना आनी पेकोणीचे मागणे. फेब्रुवारीच्या 7 तारखेर सेंट डॉमिनिक सावियर चर्च वडाला इश्ट सांजे 7 ते 9 वरां विशेष पेकोणीचे मागणे आनी आराधना कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लिश या आनी समयाची सकत अनुभव करया. फेब्रुवारीच्या 10 तारखेर सेकंड फ्रायडे सर्वीस आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल सांजे 7 ते 9 वरांपर्यंत कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लिश वडा संख्यान या. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें तुमकां अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे येवच्या शनिवारा आनी आयतारा म्हणल्यार फेब्रुवारीच्या 11 आनी 12 वडा संख्यान या. खंय? सिंधुदुर्गा. प्रत्येक आवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च व्हडले ओपन आउटरीच तांणी अरेंज केला, जायते तयारी केला. सांगा पिडेस्तांक कश्टान दुकान आसता खातीर हर एक खातीर मागया, जायतो उपास करन आसा त्या दिसा खातीर सोमेची वर्ती सगत आमी जाणकले अनुभव 11 and 12 तुमी मागा. सिंधुदुर्गा आवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च बेरोंडा सिंधुदुर्गा या आनी सोमेच्या मोगाचे अनुभव कळा. प्रत रेसिडेन्सी रिट्रीट विनालया परतून म्हणटा की हो नंबर सर्वीस टिमा कडेन आसचो, त्या खातीर घडये घडये फोन करून आमी सतोवचें नाका. एकच भयण पाप हँडल करन आसा, खाली रिट्रीटेचें नांव मात्र दिया, कितें एनक्वायरी थंय करा. पळया 9930934302 आनी तशेंच होली लँड टूर हो नंबरय आमचेले ना, त्या खातीर ह्या भयणी ओन्ली होली लँड टुरा विशीं मात्र एनक्वायरी करा. त्या खातीर घडये घडये पॅटिशनां सांगचें आनी कितें सांगचें ब्रदर मेळना तशें करनाकात. तशेंच पळया होली लँड टूरय पळय हो नंबर आमचेले ना. परतून म्हणटा तुमकां होली लँड टुराचो पळय 8828470640 हे आत्मीक पैण येया, भाग्यवन स्वात एक पैण येया आनी सुमेच्या मोगाचो अनुभव करा. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया, जावया उदार, जावया एकामेका आदार, जावया एकामेका खातीर मागतली. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव कासरगोडतावन उलयतां. हांव म्हजी एक साक्ष दिवंक आशेतां. ह्याच जानेवारी म्हयन्याच्या 5 तारखेर राती हांवें म्हज्या मम्मीच्या एकावंटांतले 24,000 कॅश म्हज्या एकावंटाक ट्रान्स्फर केले, पूण ते पयशे चुकोवन दुसऱ्यांच्या एकावंटाक ट्रान्स्फर जाले. कितें करचें म्हूण कळोना. ते दळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. निर्गमन 14 अध्याय 14 वाक्य. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. हांवें आनी मम्मीन ते दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. हे पयशे मम्मीक फाटीं म्हणल्यार हांव साक्ष दितां म्हूण सांगलें. दुसरे दिसा हांव बँकाक वचून तांचे डिटेल्स कलेक्ट केले आनी तांकां कॉन्टॅक्ट करून ट्रान्स्फर जाल्ले पयशे फाटीं दिवंक विनंती केलें. तांणी दुसरे दिसा 7 तारखेर सांजेर ते पयशे फाटीं मम्मीच्या एकावंटाक ट्रान्स्फर केले. इतले व्हड अजाप केल्ल्या देण्या देवाक हांव अर्गां दितां. देवान म्हाका म्हज्या जिवितान सबार रितींनी अजापां केल्यांत. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या अद्भुता खातीर साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी पयली साक्ष, म्हजे भुरगे बेड्डार 4 वर्सांचे बेड्डार खेळ नासतना सकला पडले आनी ताजो हात सुजलो. तशें आमी ताका रातीक 11 वरार आस्पत्रेक व्हेलो. आस्पत्रेक व्हरता आसतना हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशां कळासो देव म्हाका कितें आसाद्य आनी हांव जातलो ताचे भोंवती उज्याचो फागोर ही वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू रिपीट करून गेले. हांव थंय ताका एमर्जन्सीक व्हेलो आनी ताका ताजे एक्सरे काडले. त्या एक्सरेन कितेंच फ्रॅक्चर ना म्हणून कळीत जालें. देखून आमी धन्य देवा काळजात हांव अर्गां दिता. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजी ह्या पटिशेल गूण जायनातली. म्हाका मस्त कोंकली आशिल्ली. तशें म्हज्या लेफ्ट सायडीन म्हाका दूख आयली. तशें आमी डॉक्टरा कडेन गेल्या. डॉक्टरान म्हणलें लंग्स इन्फेक्शन जालां म्हणून एंटीबायोटिक्स दिले. एंटीबायोटिक्सान ती म्हाका कांयच बरेंपण जावनातल्यान हांवें जेजू कडेन म्हणलें, जेजू वैजांचो वैज तूं जावन आसाय, म्हाका तूं गूण कर.
म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें म्हळें आनी जिजून म्हजी दूख गूण केली. देखून हांव धन्य देवाक काळजांत हांव नर्गां दितां. म्हजी तिसरी साक जावन आसा. आमच्या फ्लॅटांत उदकाचे प्रॉब्लेम आसले. बोर काडटा आसतनाय आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक इंटेंशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांवें कंटिन्यू रिपीट केलें आनी आमकां उदक मेळनातल्या जाग्यार देवान उदक दिलें. सुके करडे भुंयचेर उदकाची व्हाळ हांव दितां म्हणल्यार देवान आमकां उदक फावो केलें. देखून हांव धन्य देवाक काळजांत हांव नर्गां दितां आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या प्रकाश ब्रदर आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचे वयर देव ओतून दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. थँक यू लॉर्ड. थँक यू होली स्पिरीट. प्रेज द लॉर्ड. हांव कारवारतान उलयतां. म्हजे घोव भायल्या गांवांत गेल्लो, ताका विजा मेळूंक ना. मागीर ब्रदर हांवें प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें सदांच हांव रिपीट करनासलें. तशें 3 वरांच्या मागण्यांत ती हांव डेली मागतालें. आतां म्हज्या घोवाक विजा मेळ्ळा. त्या देखून हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तेजे टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हज्या जिवितान देवान साबार असर्यां केलां. त्या पासून देवाक हांव आनी काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव कारवारच्यान उलयतां. म्हागेल्या दाताक मस्त दूख आसली. 2 फावटी डॉक्टरा कडेन गेलें. म्हागेलें दूख कमीच जावंक ना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केली. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडून दिलें. मागीर तें हांवें डेली रिपीट करून घेवन आतां म्हागेलें दाताचें दूख उणें जालां. त्या देखून हांव देवाक खूब खूब थँक्स दितां. थँक यू जेजूस. प्रेज द लॉर्ड जेजूस. हालेलुया जेजूस. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तेज्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा.